आज सकाळ सकाळी धारगळ पेडणेच्यान एक धक्कादायक अशी खबर म्हणल्यार 17 वर्सांचो रिषभ उमेश शेट्टी हो कॉलेजी वचपाचो भुरगो जो आपल्या कॉलेजी वचपा लागून बस स्टॉपार रावल्लो सकाळी 7:30 सुमार तेन्ना कोणी तरी टू व्हिलर जो आसा टू व्हिलर घेवन बालत्यां भरून एसीड हाडलें आनी तेजेर एसीड शेवटून मारलें आनी हे इतली धक्कादायक आसलें की तो पूर्णतः एक 85% भाजले कडेन आसा। आता गोंयांक कितें घडटा काय म्हणून हें खंय तरी बस स्टॉपार जे उरलेले लोक आसले ते खंय तरी मुखार सरले आनी तेणी 108 फोन केलो आनी तो इंजर्ड जो जाल्लो कंप्लीटली इंजर्ड जाल्लो कित्याक एसीड हें तेजे डायरेक्ट बालत्यांनी मारलें बारीक सुद्दां न्हू बालत्यांक घालून मारलें आनी तो भरपूर इंजर्ड जाल्ल्या कारणान तेका पयलीं म्हापसा हॉस्पिटलांत व्हेलें मागीर म्हापसा हॉस्पिटलाच्यान तेका डायरेक्ट GMC येयले कडेन आसा। खंय तरी पोलीस जे आसा हे खंय तरी जागी जाल्ले कडच्यान पोलिसांनी हो शोध जो आसा शोध घेवपाक सुरू केल्या पूण खंय तरी म्हाका सरकारान खंय तरी हितून कडक पावल उबारपाची गरज आसा। कित्याक काय म्हणल्यार भंय जो आसा न्याय आनी जो पोलिसांचो हो भंय सद्या उरोना आनी तेका लागून ह्यो खंय तरी असली घटना ज्यो आसा ह्यो गोंयांक घडपाक लागल्या। आमी म्हणटाले ह्यो UP बिहार असली कडेन घडटा म्हणून पिक्चरान पळयताले पूण हे गोंयांक घडपाक लागले म्हणजे सकाळ सकाळ उठून हो खंय तरी धक्कादायक न्यूज हो लोकांक लागून आनी हें जर प्रकरण जर अशी जर पसलें जाल्यार अशी घटना आनीक घडटल्यो। त्या खातीर असले जे खंय तरी त्वरीत जो आसा कंट्रोल हाडपाची आळ हाडपाची गरज आसा। त्या खातीर हो जे कोणी दुश्कर्म जे केला हेका जाता तितले बेगीन धरून तेका कडक शिक्षा जावपाक जाय। हेकाय सुद्दां म्हाजे मतीन लोकांनी हेका धरपा जाय आसलो आनी हेजेर सुद्दां एसीड मारपा जाय आसलें हेका सुद्दां कळपा जाय आसलें तेजे सुद्दां आंगार जेन्ना एसीड लागता तेजो पेन कसो आसता हो तेका कळपा जाय आसलो। पूण अशें करया की आमची गोंय सरकार गोंयची पोलीस जी आसा हे खंय तरी कडक पावल घेतले तेंची इन्वेस्टिगेशन जे आसा हें फास्ट करतले आनी तो कोण जो हितून आसा जबाबदार जो 17 वर्सां भुरग्याचे एसीड शेवटून मारला तेका ते धरतले अशें आमी आशा करया आनी आमकां जाय की हें जाता तितले बेगीन तुमी तेका अरेस्ट केल्लें आनी तेकाय सेम पनिशमेंट आसा सेम पनिशमेंट हेकाय जावपा जाय कित्याक तेकाय कळपा जाय की तेणें जें कोणाची एसीड फेकून मारला ते एसिडाचो त्रास जो आसा एसिडाचें दूख जें आसा आनी भंय जो आसता हो कितलो आसता हो तेका कळपा जाय।